माय यूट्यूब फॅमिली केशव आहे तुम्ही सगळी सगळं सगळी मोर असतं मग आता इवनिंग जाला 4:30 जाला आणि आज भरपूर सकाळचा पावस आता मातशें स्टॉप जाला सो हांवें चिंतिलें हांव आज कितें कोतो टी टायम स्नॅक्स सो हांव आज कोता कोथमिरी पकोडास कोरिएंडर पकोडास सो दाखयता तुमकां कितें 2 कप बेसन घेयले तितून हांवें 2 टेबलस्पून मैदा घायले 2 टेबलस्पून रायस फ्लावर घायले चिली पावडर आनी अजवायन आनी बेकिंग सोडा घालून बरें मिक्स केलें आनी मागीर थोडें थोडें उदक घालून एक सॉफ्ट बॅटर केलो आनी मागीर 5 मिनट मागीर तितून एक पॅना ऑयल घायली आनी कोरिएंडर एक 3-4 बंच 4-5 अशें बंच केलो आनी तितून त्या पिठा बॅटरान डीप केलो आनी कायली फ्राय करपाक घातली बरें ब्रावन जातरी आनी ते प्लेटी काडले आनी सगळे फ्राय जातरी हांवें चाव केली चाव करून आमी खावपाक बसलो सो मम्मी आनी हांवें पयलीं टेस्ट केलो Take care. Love you. Mogasun.